नमस्कार तुमकां सगळ्यांक. आयज मरे हांव कांदोली बामणवाडो रेजिनल हॉटेल तेजे कडेन शेतान भोंवला सुशेगाद. आनी हे म्हाजें यूट्यूब चॅनल विश्वास तोरसकाराचें हांवें एक उडयलां म्हाजें चॅनल. आतां मरे हांवें 2 व्हिडियो पळयले. हांवें ते कशें कितें जाणा मरे, पयलींचे रेंट बायक रेंट काराक लागून तो इश्यू चलता. ते इंडियन ट्युरिस्ट गाडयो घेता आनी सोरो पिवन आमचो जीव काडटा आमचो गोंयकाराचो. आतां कितें जालां जाणा मरे, गोंयान आमच्या खूब आमचे घडामोडी जाल्या, कितें कितें जालां, सगळी वाट लागली गोंयची आमची. आमी गोंयकार शेणले रे आतां, शेणले. ते कशें शेणले जाणा मरे, ह्यो गोंयान ट्युरिजम गोंयान येयलो स्लो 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 स्लो. हे देल्लीवाले हांगा गोंयान येयले, भाटकारांक खुलयले आनी तेंची जागा घेवन व्हडली व्हडली विला बांदून हे करून सगळ्यो तेंच्यो गाडयो गोंयान हांगा. तेका लागून हांगा आमी गोंयकार फटावले, सारके फटावले. धंदो कांय फायदो ना आमकां. कित्याक जाणाय मरे, आयज खंय गव्हर्मेंट खंय रेंट बायक रेंट कार खंय बंद करूंक सोदता म्हणून तेचो व्हिडियो पळयलो हांवें. आमचो रोहन कांदोळकार आहलो आनी तो चांदूचो चेडो आनी तो बागान धाकटो भुरगो आहलो, तें नांव येना म्हाका. ते सांगूंक लागले तेंच्यांनी एक इश्यू हो काडलो, कितें जाणा मरे, तुमी जर आमच्यो गोवा गाडयो बंद करता न्हू, जाल्यार पयले तुमी कॅजिनो आहा जे पणजे घातल्या पोटी ज्यो न्हू, ते पयले बंद करा. आनी कसले धंदे चलता भायले, कितें चेडवाचे धंदे, मसाचे धंदे, जे काजू डुप्लिकेट येता, ते काजू सोरो विकता, ते पयले बंद कर. आनी कितें केलां, ह्या भाटकारांनी कितें केलें, देल्लीवाल्यांक पयशे दिवन सुबेज तांकां जागे विकून आनी व्हडले व्हडले विला बांदले, विला. आनी त्या विलान कोण रावता, ट्युरिस्ट कोण येता ते भाड्याक दिता, देल्लीवाले भाड्याक दिता. आनी व्हडल्यो व्हडल्यो MS गाडयो, कनाडा गाडयो, गुजरात गाडयो आनी देल्लीवाल्यो सगळ्यो गाडयो गोंयान पावले. एटलिस्ट म्हाका दिसता 10,000च्या वयर आहा ह्या 2 म्हयन्या भितर. आनी मागीर कितें म्हणटा सरकार जाणा म्हणटा आमचो, आमचे गोंयकार बाबा जोडटा म्हणटा, भरपूर जोडटा म्हणटा. हितून कांयच जोडूंक मेळना, सगळे आमी झिरो म्हणून तेका लागून आमी गोंयकार शेणले. जाणाय तुमी वयता ती पळया हॉटेलांनी सगळ्यो MS गाडयो, कर्नाटकाच्यो गाडयो, व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो येता घेवन आनी आख्खो रस्तो ब्लॉक करून उडयता हांगा. तांकां एकट्याक विचारलें हांवें, हे टॅक्सीचे युनियन आहा ते रेंट काराचे, आरे तुमी सगळो इश्यू काडला, जाल्यार हे MS गाडयो गोंयान येता, सगळ्यो येता त्यो, तेजो तुमी कित्याक इश्यू काडूंक ना म्हणटा. ते म्हणटा आमी म्हणटा भायर वयता म्हणटा. मानता म्हणले भायर वयता आमी, इतल्यो गाडयो घेवन आमी भायर वयच्या ना. हे पळय मरे, एटलीस्ट 10,000 वयर गाडयो पळय, एका सेकंडान 5 गाडयो मेजता आमी. जाल्यार गोंयान म्हणल्यार धंदो कोणाक मेळटलो, दुसरें हांवें विचारलें तेका. तुमी म्हणटा मायक्रोलोफो सर करतलो म्हणून. आयज 8 वर्सां जालीं जाणाय मरे, 8 वर्सां जालीं गोवा मायल्साचो इश्यू चलता. होच मायक्रोलोफो सांगतालो आमी गोवा मायल बंद करता म्हणून. आयज पासून तुमी उगडास केला तेका मायकलाक, तुमी केले मरे. सर म्हटलो मरे तेका, विचारले बाबा तुमी गोवा मायल केन्ना बंद करतली आनी आमच्या गोंयकाराचे भावाचे केन्ना पोट भरतले म्हणून. आयज म्हाजी गाडी पळय रस्त्यार पडलेली आहा थंय. इथे रिक्षा म्हणून हांव कितें 4 पयशे जोडटा लोकलाची भाडी मारून. जाल्यार हो इंडियन ट्युरिस्ट 2 म्हयने येयला, आमकां कोणाचो फायदो ना. सगळे हॉटेलां जोडटा ही, सगळीं व्हडली हॉटेलां तेंची पोटां भरता. आनी आमचे लोकल बाबडे गेस्ट हावज आहा तेंचे सगळ्याचे खाली आहा, ते बाबडे टॅक्स भरता सगळे. हय अरे एकट्याचे आमच्या गोंयकाराचे रूम चलना.
हे सरकारान मरे पयले मरे आमच्या लोकलांक पयले बिझनेस दिवंक जाय आसले ते पयलीं हेंची बोर्डां भरता हेंकां कमिशन मेळटा ना रे हेंकां कमिशन मेळटा तुमी जाणाय आयज फॉरेनर येताले तेन्ना मरे आमी सुशेगाद मरे बरे जोडटाले ट्रेनां आसली आमची खूब थंय आनी मरे 2 म्हयने 3 म्हयने आमी रेस्ट घेताले परतून मरे आमची चोव जाली काय ना तेन्ना स्लो स्लो फॉरेनर येताले आतां 12 म्हयने इंडियन क्रावड आनी येता ते येता ह्या वटेन बाटली उडयता ह्या वटेन टोंबाकू खाता ह्या वटेन कचरो करला आख्खे गोंयचे मरे पार घालून दवरले सारकें मरे गोंया म्हणटा तें मरे कर्नाटका भशेन जाला नोट केलाय टुरिजम मिनिस्टरान येयला पळयलाय सरकार चलयता खंय आनी 27 हांव बाबा तुमकां सांगता परतून ह्या सरकाराक कितें तरी दाखोवंकूच जाय आमी सगळे एक जाण जाल्यार मरे आमी शेणले आहा ते कितें उरला ते ना जातले परत काबार जातले गोंया म्हणून उरचें ना आमचे फुडले पिळगेक खूब त्रास जातले देवाच्यान खरेंच सांगता शेतान वचून सांगता हांव जाणाय ही म्हाजी धरतीरी माती आहा ही धरतीरी माती ही माती म्हाजी ही मातयेर वचून सांगता तुमकां हांव हे सरकाराक तुमी हाडीत न्हू आमी सगळे काबार चिंता मातशें सरकारांनी आतां तरी दोळे उगडा आनी कितें तें सारकें करा आनी हें जालें मरे मायकलाक हांव परतून सांगता मायकल लोबोक तूं जर ह्या बर्थडेच्या पयलीं ह्या गोवा माणसाचो इश्यू काडटा जाल्यार तूं खरें मायकल म्हणटलो जाल्यार मायकल तुका म्हणटात ना सर आमी ताका सर म्हणीत ना रे हे सर म्हणटा रे पण तेजे कडेन वयता रे जाणा मरे आनी आमी मरे बाबा खूब इश्यू काडले कितें कितें काडले सगळ्यांक मागीर इश्यू मांडलो आमी पण मरे आमची कानवे अजून सारकी जावचीच ना आहा ते पार पडटले जाणाय आनी वयता वयता हे हॉटेलाचो सगळ्यांची व्हिडियो काडला एमेज आनी सगळ्यो एड करता आनी तुमी गोंयकारांनी पळोवचो आनी म्हाका कितें तें सांगचें चल तें बरें कर वचून हॉटेल मरे आं पळय महाराष्ट्राची गाडी सगळे गोंयान ही महाराष्ट्राची ही कर्नाटकाची ही महाराष्ट्राची ही महाराष्ट्राची पळय आतां अशें गोंयान गाडयो येयल्या आनी उरलेले मागीर धंदो कोण आतां उरलेलो तो गोवा माणूस व्हरता भाडी अरे ही आतां गोवा माणसाची गाडी पळय इल्लो धंदो हेंच्यान व्हरपाचो आनी आमच्यो गाडयो बेकार पार घालून दवरले गोंयचे हे अरे पार घालून दवरले गोंयचे कांय बरें दवरूंक ना सगळे गोवा माणूस रे सगळे गोवा माणूस भाडी घेवन व्हरपाची आतां मरे हांव खांदे बामणवाड्या कडेन आहा आनी हें हॉटेल मरे आमिगोस आनी सगळ्यो गाडयो पळय महाराष्ट्रा कर्नाटकाच्यो गाडयो हॉटेलान येयल्या आतां जाला कितें जाणा मरे ह्या भाटकारांनी भाटां विकली मरे भाटकारांनी रे आनी भायल्या लोकांनी चान्स घेतलो हांगा ही एक महाराष्ट्राची पळय पळय मरे 10,000 वयर म्हणून म्हाका दिसता महाराष्ट्राच्यो गाडयो कर्नाटकाच्यो गाडयो सगळे गोंयान पावल्या धंदो कोणाकूच ना आनी सरकार कितें म्हणटा आमचे गोंयकार बरी पोटां भरता म्हणटा आतां पळय हें तें फॉर्च्यून हॉटेल न्हू तेजे हांवें व्हिडियो व्हिडियो काडला आनी आतां हें करो रेजिनल हॉटेल हे रे रेजिनल हॉटेल हेज्यो सगळ्यो महाराष्ट्राच्यो गाडयो हांगा येयल्या गोंयान आनी ह्या हॉटेलान रेजिनल हॉटेल म्हणटा थंयसर पळय आतां फ्रायडे सॅटर्डे संडे म्हणजे हांगा रस्त्यार गाडयो एका मरे 4 व्हिडियो घातलेले हांवें पंचायतीक धाडलेले सरपंचाक हेजेर कोणूय एक्शन घेयना सगळ्यो महाराष्ट्राच्यो गाडयो ही महाराष्ट्राची गाडी
सगळे गोंयांत महाराष्ट्रा कर्नाटका सगळ्यो गाडयो धंदो आमकां मेळटलो काय बरो हे पळय हे सगळ्यो गाडयो महाराष्ट्राच्यो पळय पळया ही महाराष्ट्राची गाडी ही महाराष्ट्राची गाडी पळय सगळ्यो महाराष्ट्राची गाडी गोंयांत धंदो कोणाक हां व्हडले व्हडले हॉटेल करून जोडटा हां पार पडो ह्या ट्युरिजमाचें खरेंच गोंयांत कोणाक फायदो ना भायले लोक हांगा जोडून चल्ले भायले लोक गोंयचे पार घालून दवरले कांय दवरुना गोंयांत आमकां सुशेगाद रावले आमी गोंयांत काय बरें हे ढवळेरे येयले भायले लोक आनी फोंडान घातले आमकां गोंयकारांक सुशेग ना रे खरेंच सुशेग ना हे 2 म्हयने इतलो ट्युरिस्ट येयलो आसता म्हण आमी कितले जोडी येताले पूण आमकां कांयच फायदो ना येता ते व्हडले व्हडले विला घेता आनी तेच हांगा येता आनी तेच घेवन चल्ले भोंवन आनी आख्खे रस्त्यार ट्राफीक जाम करता काय जाला गोंयांत बाबा कोण कोणाचो ना आओ आनी जाओ तसलें जाला चला